इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाप. पर्वतार कितले सोबेत पावलां ते संतोसाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. तो शांते परगडता, बरे खबर हाडता, सडवून बसायता आनी सियोनाक म्हणटा, तुजो देव राजवट चलयता. आयक, तुजे राखणे आपलो थाळो उबारतात, ते सगळे संतोसान भोबो मारतात, कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुसलेमाच्या पाड पडिल्ल्या जाग्यान सांगाता मेळून भोबो मारा, संतोसाची गितां गाया, कित्याक सर्वेस्पोर आपले परजेक बुजयता, जेरुसलेमाची तो सडवण करता. सर्व राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र भावलो प्रदर्शीत करता. पृथ्वेच्यो सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची सडवण देखतल्यो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत असर्या. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र भावल्यान जोडून दिलां ताका जैत. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्परान आपले सडवण परगट केल्या, राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपले न्यायनीत उगडापे केल्या. इस्रायलाच्या घराण्या थंय ताच्या मोगाचो आनी विश्वासेपणाचो उगडास केला. पृथ्वेच्या कोनशा कोनशांनी आमच्या देवाची सडवण देखली. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वेच्या सर्व देशान सर्वेस्पराक जयकार करा, संतोसान गीता गाया, उल्हासान स्तुती करा. किन्नरे वाजोवन सर्वेस्पराचे स्तुती करा, किन्नरेच्या आनी वाजंत्राच्या नादान ताचे स्तुती करा. तुतोऱ्यो आनी कोंबो वाजोवन सर्वेस्परा राया मुखार जयकार करा. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. आदी मागा परत्यान परत्यान आनी साबार थरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजा लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारेफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगटांचो वारेसदार नेमला. हाचेच मारेफात ताणें पयलें सगळे सृश्टी रचल्ली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परसळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळे सृश्टी सांबाळटा. मनशा कुळाचे पाताक दोन काडटाच तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास वंस उबारला आसता, तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवूय ताणें जोडलां. दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव ताका बाप बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो? आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारे धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे थावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आठापोवंक काळोखा निमते जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमनच्याक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारे येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पोरचेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक, देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगर देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजल्ली. जुआवन ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटलें, तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता म्हूण जाचे विशयांत हांवें सांगिल्लें तो होच. ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. कोणेय देवाक केदेंच पळयलो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचें उतर हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.